विश्व कोंकणी वाहिनींದು समस्त वीक्षकांक नमस्कारू आणि स्वागतू. हांव जयश्री पै. आज आमगेले प्रेरणाची काणयेक आमगेल संगातिक आसची एक कुशल बहुप्रतिभाशाली श्रीमती जोडमठ निवेदिता भट. हांनी BCom रँक स्टुडंट जावन CA इंटर करतरी PG इन योगा म्हळ्यार पोस्ट ग्रॅज्युएशन इन योगा करून योगा प्रशिक्षकी जावन तांगेले म्हळ्यार स्वंताचे योगा लॉन्ज चलायसित आसची. मागीर PG इन चाइल्ड अँड स्कूल काउन्सिलिंग, हँड रायटिंग स्किल ट्रेनर आणि तांगेले म्हळ्यार ब्लॉग्स फेसबुक पेजारी सोशल अवेअरनेस खातीर जनजागृती खातीर हांनी ब्लॉग्स बरयता आसची. मागीर हांकां एक फॉर्म आसा निवीस फॉर्म म्हणून तें कारकळांत तें मॅनेज करता आसची. ह्या पुरो विशय हांनी कशी करूं साध्य आसा म्हणून हांगेले संदर्शनारी हांगेलो उलोवन आमी आयकुया आनी प्रेरण घेवया. ताजे पश फुडें सुरवेक निवेदिता भट हांकां विश्व कोंकणी वाहिनींतू आदरणीय स्वागत करया. नमस्कार. नमस्कार निवेदिता. ಧನ್ಯವಾದ ಮಕ್ಕಂಗತಾಯಪ್ಪನು ಮಿಗೆಲ್ ಇಂಟರ್ವ್ಯೂ घेवच्याक एक अवकाश करून दिलेल्याक. तशीची विश्व कोंकणी केंद्राचे यूट्यूब वाहिनीचे समस्त वीक्षकांकय म्हगेले नमस्कार. खुशी जाता निवेदिता तुमकां हांगा पळोवन. तुमी BCom रँक होल्डर, मागीर तशीची PG इन योगा आणि योगाक प्रशिक्षकी जावन आसाची, काउन्सिलिंग घेता आसाची, फॉर्म पळयता आसा. हे पुरे करच्या तुमकां प्रेरण खंय सुकून आयलाय? स्पेसिफिक जावन कसं एक प्रेरणा म्हणून ना, शिकचे विषय अकॅडमिक्सांतू आशिल्लो देखून सान दुखून म्हाका शिकच्यांत मस्त उमेद आशिल्ले. आनी सान दुखूनची प्रति क्लासांतू पळय हांव क्लासांतू बुदंत आशिल्ली, शिकची मस्त उमेद आशिल्ली. अकॅडमिक्सान ज्यो एक्स्ट्रा करिक्युलर म्हळ्यार अकॅडमिक रिलेटेड स्पोर्ट्स एक सोण विंगड पुरांतू जाल्यार पळय रंगोली जो प्रबंध जो कसं नाही स्पीच जो असेल कसं नाही पुरा पळय पुरांतू उमेद आशिल्ली, पुरांतू पार्टिसिपेट करता आशिल्ली. कशी शिक्षांतू मस्त म्हाका उमेदी आशिल्ली. कशी म्हळ्यार पुराय जनाल पळत पेरेंट्सान म्हणचे वाजी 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 म्हूण सांगून बिश्टायल्यार पेरेंट्स गेला पुरगो वाजिलेलो म्हण कितली वाजिता म्हण पळय तशी तितली म्हाका मस्त उमेद आशिल्ली. बहुशा ती उमेदीची म्हाका आज हांगा इतली म्हाका कसं म्हणचे इतले म्हगेले अकॅडमिक्सांतू इतली मुखार येवच्याक एक बहुशा कारण जावन. आनी एक दोनीच कसं म्हळ्यार शिक्षे विशयांतू मात्र म्हूण न्ही एक म्हाका मेळ्ळेलो ऑपॉर्च्युनिटीज कशे म्हगे लायफ आयला पळय ते हांव बेस्ट पॉसिबल वेन तू युटिलायज करून घेतिल्लो आसा. हाका एक एग्जाम्पल कसं दिवचें म्हळ्यार हांव म्हगेली डिग्री करता म्हळ्यार PUC देखूनच डिग्री करताना एक फर्स्ट PUC आसतना कितकी एक एक्चुअली हांव एक्चुअली घेवन येयली घर कडेन कसं म्हळ्यार ती म्हळ्यार खूब बुदंत तेस न्हू म्हगेले चेडूं पास जावचे स्ट्रगल जाता तसं कशी पूण तिका एक 10th स्टँडर्ड पास करून दिवका तुवो म्हूण सांगून तशी हांव म्हणलें यो म्हाका कसं नाही ट्युशन आनी कसं नाही दिवचें आनी कसं नाही गोतना हांव म्हगेले शिकचे एग्जामा बरोवचे म्हगेले आनी तूं मात्र हांव असं शिवाय असं हें परत कसं नाही म्हाका गोतना म्हूण सांगून ती हांव कसं म्हणत तूं बुदंत तेस न्हू तूं कशी पूण शिकय कसं नाही करी म्हगेले चेडा 10th पास जावं तशी जिके हेल्प करी म्हूण सांगून कडेन एक 2-3 दिवस कंटिन्युअस म्हगेले घरांत येवन बसता आशिल्ली ती कळ्ळें. तेन्ना मागीर म्हगेले अम्मान म्हणलें आसूं गो तुका कसं नाही कळनातल्यार व्हडना एक क्वेश्चन आन्सर निमगेल्यार पुरो तेचेली एक पळय तिगेलो हांव सुलू मेदीक तूं शिकता तुगे लोटो तिका लागीं बसोन घे आनी तिके क्वेश्चन आन्सर निमगी म्हणून तशी त्या एक चेलयेक हांव घेवन शिकयलेलें. ते चेलयेन पास जालेले पळोवन तिगेले क्लासाचे 2-3 चेडूं हो पास कळ्ळें 2-3 म्हयन्यान ती पास जाली नव्या म्हूण तशी तांगेले पेरंट्स घेवन आयलेची. तशी घेवन येवन लास्टाक म्हगेले 3-4 वर्स म्हणटा म्हगेले शिकिल्ले चेडूं वच साग 30-40 चेडूं हांव म्हगेले कॉलेज स्टडीज कंप्लीट करता करता सांजे म्हण होरका म्हूण केलेली हांव युटिलायज करून घेतली. तशीच हें पुरो इतली पुरो कसं पुरो हांव केला पळय हें पुरो अशीच कसं लायफा म्हणल्यार ऑपॉर्च्युनिटीज एक युटिलायज करून घेवन तशीच आनी कसं म्हळ्यार इतली पुरो करतना एक इनडायरेक्ट जावन म्हाका एक प्रेरण म्हळ्यार म्हगेले चेडूं एज अ सायकॉलॉजी शिकून म्हाका कसं दिसची म्हळ्यार आमगेले चेडूं आमी सांगिल्या पशी आमी कसं करता पळय ते ऑब्जर्व करता आसताची त्या पळोवन तांणी प्रेरण घेवन पाय तांगेले लायफ तांणी तशीच
कोरका फेस करताची तांगे लायफा कसं चॅलेंजेस आयल्यारी फर्स्ट आम्ही जाल्यार तू जेव पळय आम्ही जाल्यार आम्ही फर्स्ट कसं मिगेल अम्माने शिकेलेले मिगेल अण्णाने शिकेलेले म्हणून आमके लायफान येता आसता आमकां तुडगास उडगाशाची तशीच म्हाका एक कसं म्हळ्यार फाय मिगेल चेडवांक हांव एक लायक रोल मॉडेल जावका मिगेल लायफा म्हणल्यार ऑपॉर्च्युनिटीज कशी हांव बेस्ट पॉसिबल वेन युटिलायज केला म्हण सांगू तांकां तांणी ऑब्जर्व करता आसताच ते तांणी मुखार तांगे लायफा इम्प्लिमेंट करून घेताच तशी पळोवन तशें देखून तेव्हा एक रिझन हांव अशी इतली पुरा हें करचें तांणी एक इनडायरेक्ट जावन म्हाका एक प्रेरणा म्हण सांगीत व्हेरी गुड लायकच तुमगेले विचार पळय आतां तुमगेले एक परिचय दिताची तुमी वाडील गांव आनी तुमगेले बाल्यांतू तशें आशिल्लें वातावरण म्हण एक सांगता इतलें पुरो तुमकां लायक प्रेरणा आसा मिगेले बाल्या विशयी सांगचे म्हाका मूलतः परिचय मिगेले ಮೂಲತಃ ಮಿಗೆ ನಾನು ಬೈಲಂಗಡಿ ನಾಯಕ್ ಫ್ಯಾಮಿಲಿ दुखून तशीच मिगेल अम्मा गुरुपूर पै फॅमिली दुखून तशी मिगेले जाल्यार हांव वाड्डी जाल्लेले वाड्डीले पुरा कारकळा लागीं बोरकटे म्हूण एक गांवांतू मिगेल अर्ली एज्युकेशन थंय जाल्लेले तशी मिगेल एज्युकेशन आनी हांव कारकळांतूची कंप्लीट करून घेतिल्लें आसा तशीची मागीर मिगेल बीकॉम का तू सांगले म्हणटा बीकॉमांत रँक मेळ्ळेलें आसा 5th रँक मेळ्ळेलें आसा ते खुशीची आतां म्हाका एक सांगच्या मागीर कसन म्हळ्यार CA तू इंटर थंय केलेलें आसा हांव मागीर तशी वाडीक जेतरी हांव जोडमठ भट्ट फॅमिलीक वाडीक जावन आयिल्ली मिगेल बामूण योगीश भट म्हूण सांगून तांगेले एक होलसेल रिपॅकिंग युनिट रन करता आसाची तशीची म्हाका 2 जन चेले चेडवां आनी तू मलगड चेल्लो निशांत भट म्हूण सांगून तो निटेन तू आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स अँड मशीन लर्निंग आनी तू बीटेक करता आसता तशीच दोनी पोतू निभीश भट म्हूण सांगून आमगेले केंद्रा CBSE तू 7th स्टँडर्ड शिकता आसा तशीची आतां मिगेले फॅमिली म्हूण सांगता म्हाका एक सोण अशी सांगता जाल्यार मिगेले भाव आनी भयण कित्याक म्हळ्यार तांणी मिगेल लायफांत एक कसं म्हणचे बिगेस्ट सपोर्टर आनी मिगेले स्ट्रॉंगेस्ट पिलर्स म्हूण सांगून सांगीत सो तांगेले एक 2 नांव मिस करनाशी म्हाका मालगडकी धाकटे हांव मलगडी तांणी मिगेले प्रायन सन्न जाल्यार म्हाका प्रति एक विशयांत एक मॉरल सपोर्ट जावन तांणी म्हाजी इतली पुराय करता जाल्यार तांणी तांगेले एक म्हाका सहकार खंडीत आसा खुशी दिसता तशीची कॉमर्स सुकून योगा कॉमर्स सब्जेक्ट तुमगेले बीकॉमांत तू योगा तू कसले टर्निंग पॉयंट कसले आयिल्लेस कित्याक तुमकां योगा शिकच्याक वय कसं म्हळ्यार हांव तुका सांगल्या म्हणकेची वाडीक जेतरी मागीर CA मागेले एक्चुअली 7 मंथ प्रेग्नन्सी तर हांव कंटिन्यू केलेलें आसा मागीर कसं जालें म्हळ्यार तेचे चेडू जेतरी एक म्हळ्यार एक फॅमिलीन तुले म्हळ्यार एज्युकेशन कंटिन्यू करची तितले सपोर्टिव्ह एनवायरमेंट ना म्हूण शी फील जालें म्हूण हांव लेखलें एक ब्रेक घेता ब्रेक घेवन वापस कंटिन्यू करता म्हूण लेखलें बट कंटिन्यू करूं जाय न्ही मागीर व्हडना 2 चेडूं जाल्याची मागशी म्हळ्यार अशीची रेस्पॉन्सिबिलिटी चेडवा पळोवन घेवचे रेस्पॉन्सिबिलिटी म्हणटा आनी मागीर म्हाका तितले करूं का म्हूण सांगून म्हाका मनां दिसनी तशीची मुगेले हाका योगा फिल्डा येवका जाल्यार मुगेले एक ಸ್ವಲ್ಪ हेल्थ इश्यूज म्हळ्यार 2 सिझेरियन म्हाका दोनी जाल्यार सिझेरियन डिलिव्हरीज ताजे नंतर कसं म्हळ्यार एक युट्रसांतू इन्फेक्शन जावन एक सर्जरी आनी जालें फॅलोपियन ट्यूब आनी ओवरीज एक सायडाचे काडका पडल्या तशी ताजे नंतर ಸ್ವಲ್ಪ कसं म्हळ्यार केन्ना पळयल्यार फाटी दुखी मस्त स्ट्रगल जालेलें आसा पुरा डॉक्टर्स जाले बघिल्ले आसा एक्सरे काडलेले आसा फिजिओथेरपी केलेले आसा पुरे केलेले आसा कसं केल्यार म्हाका ते क्यूर जायनी आशिल्लें कंप्लीट जावन मागीर म्हाका ते योगा तदान म्हाका मन आयलें आनी पुरे पळोवन जालें आनी एक योगाक ट्राय करुया म्हूण सांगून हांव योगा शिकूंक स्टार्ट केलें ते योगा शिकतर म्हाका म्हळ्यार बेनिफीट पळोवन तांतू उमेद येवन हांव तू योगांतू ग्रॅज्युएशन डिप्लोमा केलें ते वेळी तू सांगल्या म्हणके शिकिले कॉमर्स बीकॉम ग्रॅज्युएट हे हांव युनिव्हर्सिटी देखून केलेले कोर्स आनी तू कसं म्हळ्यार सायन्स ऑफ योगा शिकचे आशिल्लें बॉडी पार्ट्स तुगेले मसल्स जॉइंट्स प्रत्येक लंग्सा विशय हार्टा विशय प्रत्येक ड्रॉ करका शिकूका म्हणटाना एक्चुअली ಸ್ವಲ್ಪ कष्ट जालेले आसा म्हाका जाल्यार मस्त म्हळ्यार बोरोन आनी शिकिल्लें आसा स्पेलिंग्स आनी म्हळ्यार मागीर सायन्स वर्ड सायंटिफीक वर्ड्स आनी पळय बोरोन आनी शिकून प्रयत्न करून हांव PG डिप्लोमा तू केलेलो आसा योगांतू तशीच मागीर शिकता शिकता म्हाका एक स्कुलांतू एक लायक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळें CBSE स्कुलांतू लायक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळें योगा टीचर जॉइन जावचें थंय योगा करता करता कसं म्हळ्यार हांव खंयची पुरा स्कुला जॉइन जालें की ते भोवशा आतां लेखता फॉर्च्युनेटलीची म्हूण सांगून थंय खंय कावन्सिलर ना आशिल्लेची चिरडू शिकनाची स्कुलांतले कॉन्सन्ट्रेशन उण हेसच शिकना म्हणटा पुरा टिचर्सान जो कोणी रेफर कर ताका ಸ್ವಲ್ಪ मेडिटेशन करय योगा करय तुका समजतलो फर्स्ट उमेदीर घेवचें मागीर केलो चेडूं हें वर्क जाता मेडिटेशन केली फुडें कॉन्सन्ट्रेशन इम्प्रूव जाता केलो जाणां हें वर्क जायना
तेदन मागीर मना येवची कशी करचें बा कसं करचें जायना म्हण तेदन म्हाका मना आयली हें बियॉन्ड योगा दर इज समथींग म्हण सांगून हा कसन की कोरका विंगड म्हण तेदन मना आयली म्हाका हें कावन्सिलींग कोर्स कोरया हांव म्हण सांग हें चेडूं कावन्सिलींग डिप्लोमा हय डिप्लोमा इन चायल्ड एंड स्कूल कावन्सिलींग केल्लेलें सीता म्हळ्यार मागीर म्हाका रियलायज जालें हें ADHD आशिल्लें चेडूआंक LD चेडूआंक न्ही हांव बैस तांकां बसच्याक कश्ट गजाल्यांक हांव मेडिटेशन करी म्हळ्यार तांणी मेडिटेशन करचें साध्य ना तांकां हँडल करच्याक विंगड म्हण सांगून तशें हांव हें वापस कावन्सिलींग केलेलें तशेंच दोन्ही करतास हांव स्कुलांत तूं कावन्सिलर जावनूय काम करतास तशें योगा कोच जावनूय काम करता व्हेरी गुड आणि तशें योगा लॉन्च म्हळ्यार तांतू कसं तुम्ही योगा शिकोवचे ते वय ते कशी ते विंगड प्रायाचे शिकयतात पळय कशी शिकयतात विंगड प्रायेचे म्हळ्यार कसं म्हळ्यार तांगेली एज पळोवन म्हळ्यार एज मात्र न्ही हांव पळयता तांगेली बॉडी टायप पळयता तशीच तांकां कसो हेल्थ इश्यूज आसा म्हण पळयता तांची वयर पळोवन घेवन हांव तांकां योगा डायरेक्ट म्हळ्यार कसं आसा की तशी शिकोवची न्ही आमी ते पुरा स्टडी करून घेवन हांव तांकां कसं तांगेले हेल्थ इश्यू आसा तांगेले बॉडीची कसं कॅपॅसिटी आसा कितली करूंक येता म्हणून चेडूआं जाल्यार विंगड हड्डां जाल्यार विंगड तशी पळोवन तांकां पळोवन हांव योगा डायरेक्ट करता डायरेक्ट करता तशीची हा योगा लॉन्च म्हळ्यार हाजे अंडर हांव कसं करता म्हळ्यार आतां ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळेली तशीची IT कंपनीसांक एम्प्लॉईजांक रेग्युलर क्लासेस काडलेलो आसा तशीची केलो अपार्टमेंट्स लेडीज ग्रुपांनी आसताची ते तांगेले टायमाक एक दिसा 1 घंटो वचून शिकय म्हण सांगल्यार पळय तशी शिकयले आसा हें पुरो त्या मागीर केलो जन आमगेले घरा येवन म्हाका म्हळ्यार एकले जाले म्हण जाल्यारच पळय कोणे जो सकाळीचे जो सांजे जो तांगेले आनी वेगळे टायम मॅच जालेले टायमार इंडिव्हिज्युअल ट्रेनिंग हांव तशी दिता तशी पुरो हें हाजे अंडर करता ग्रेट तशें तुमकां वैयक्तीक ಸ್ವಲ್ಪ ಜನ ಯೋಗ म्हळ्यार जस्ट एक फिजिकल एक्सरसाइज एक करतात आनी एक योगा कोरका म्हूण करता जे तुमगेल प्रकार वैयक्तीक रितीन ते मानसिक आनी शारिरीक योगा म्हळ्यार कसं रे वेगळे प्रकार हांव एक सिंपल सेंटेन्स सांगची म्हळ्यार योगा इज अ वे ऑफ लायफ म्हाका इट्स अ होलिस्टिक अप्रोच टुवर्ड्स लायफ बरोबर तितले म्हण हांव एक सिंपल सेंटेन्स हांव सांगच्या इश्ट पावता म्हाका वैयक्तीक जावं पर्सनलीची ह्या योगा निमती म्हाका भावनात्मक जावं शारिरीक जावं तशी मानसीक जावं तशीच आर्थीक जावन जाल्यार एक सदृढ जावच्याक आस पळय म्हाका ह्या योगान मस्त हेल्प केला म्हगेले एक पर्सनल एक्सपिरियन्स हांव सांगचें way wonderful thank you it's not only physical exercise you take it for your life improvement development very nice तशीची तुम्ही योगा शिकेल निमित्त काउन्सिलिंग आणि घेतील निमित्त खंयचे चेडूं तांतू बदलावण येयलस की चेडूं आले जिवनांत तुज्यो कसले तसं सांगच्या गेल्यार सुमा सांसान मस्त एक्सपिरियन्स आसता म्हळ्यार स्कुलांत वर्क करता देखून म्हाका मस्त चेडूं मेळटा आसताची सांसान एक्सपिरियन्स सुमार आसा जाल्यार एक हुडगो आसत कसं म्हळ्यार एक 2 क्लासा चेडूं कसं म्हळ्यार केन्नाय एक दिवस म्हगेल्या योगा क्लास वयता म्हाका जोर पडटा दुखी म्हण आम्मा फोन केली हांव घरा वता म्हाका जोर पडटा दुखी म्हण सांगून म्हणून हांव लेकलें पळया कसं न्हय हांव म्हणलें एक योगा पिरियड न्हय सेकंड पिरियड आशिल्लें मागीर बैस म्हगेली लागींची मागीर योगाच्या तरी तुगेल्या आम्मा फोन करुया म्हण सांगून मागीर विसरलें दिसता त्या चेडाचो योगा आनी करता त्या चेडा विसरलें नेक्स्ट वीक येस पळय वापस सेम कंप्लेंट वापस क्लासा वताना म्हाका पडटा दुखी सुरू करताना सुरू करताना पडटा दुखी म्हळ्यार तांगेली क्लासा दुखून म्हगेली योगा रुमा येवचे पयलीं फुडें गेले सेम कंप्लेंट नेक्स्ट वीक पडटा दुखी म्हाका जोर पडटा दुखी म्हाका म्हण सांगून म्हणून ते म्हगेली योगा म्हण पळयलें हांव म्हगेली खंयच्यो ताका योगा इश्ट ना की योगा एवॉर्ड करच्या करता की म्हणून हिंगा चेडूं वाल्यान निमगेलें ना फर्स्ट पिरियड दुखून सांगता आस म्हण जालें पडटा दुखी म्हणून हांव म्हणलें क्लास टिचराक इन्फॉर्म करया पेरेंट्स आपोवन व्हरया घरकाड्या चेड्याक व्हरोची म्हणून क्लास टिचरा लागीं उलयतना क्लास टिचर म्हणाली अय्यो तागेल आसिल्लेच केन्ना पळयल्यार पडटा दुखी ताका सोमार केन्नाय पडटा दुखी म्हण जालें क्लास योगा पिरियड सोमार पडटा दुखी म्हणून तितली कळ्ळें म्हणटा जालें प्रति सोमार म्हणटा विंगड कसन की सोमॅटीक कसं म्हण सांगून दिसली म्हाका हांव ते चेडा कसं केलें म्हगे लागीं बसून घेतलें आनी तागेलो विंगड चेडा योगा शिकयता तागेलो उलयता चमकली ते उलयता लास्टाक कळ्ळी कसन म्हळ्यार ते म्हगेली योगा पिरियड नंतर एक कन्नड पिरियड आसा चिके कन्नड बरोवच्या मागशी चेडूं होमवर्क आनी जायना ते कसं करता आशिल्लें म्हळ्यार टिचर शेनवार आयतार रज आसता न्हय ती ताका एक डेडलायन दिता आशिल्ली सोमार नोट्स कंप्लीट करून येवन येवं का म्हण सांगून
बरोवन हाना आशिल्लो न्हू योगा पिरियड बेसून बरोच्यो होय बरोवन हाणार ते जायनी म्हणल्यार टेन्शन रे हय. ते चेडा ते एक्चुअली जाल्यार पोटा दुखी रियलची आमगेले ते पट्टी मारची न्ही ताका बद पडटा म्हळ्यार ते स्ट्रेस तुमी गेले जायनी आतां म्हाका टीचर बिश्टायतली तिची स्ट्रिक्ट टीचर ती म्हाका बिश्टायतली ती म्हाका पनिशमेंट दितली म्हळ्यार भयानस पळय करेक्ट ती पोटा दुखी म्हळ्यार हाजी पशी फूड हांव पुरा तेगेले उल्लोन जाला काल खंय चमकलेलीची कसन खाल्ला म्हणून बट प्रति वार रिपीट जाता न्ही कसांनी भायर वचून खावन वच्यो विंगड कसांनी न्ही हें आजी निमती म्हूण कळ्ळें मागीर ते क्लास टीचरा लागीं त्या सब्जेक्ट टीचरा लागीं तशी पेरंटा लागीं न्ही पुरो उलयतारी मागीर हें चेडाल पोट्टा दुखी राबली ताजे नंतर डेली प्रति सोमार तेगे पोट्टा दुखी एक धांवली आणि योगा इंटरेस्ट योगा इंट्रस्ट करू सुरू केलं ऍक्च्युअली ते योगा इंट्रस्ट नातील न्ही हागेल ಮತ್ತೆ ಗುಂಚಿಶಿಲ್ ಕನ್ನಡ ಪೀರಿಯಡ್ ಮಾ ಕೈಂಡ್ ಆಫ್ ಕೌನ್ಸಿಲಿಂಗ್ ಇರಲಿತ್ತು दोन्ही म्हाका ते वटू जेल व्हेरी नाईस ग्रेट ग्रेट आणि ते मुद्रा म्हणून असतं ते तुमगेले योग अंतनी कसं कसं हे असतं पार्ट ऑफ योगा मुद्रा म्हणलेले आमगेले एक जन हेल्थ ಡಾಕ್ಟರ್ तसले खंयचे सांगू शकता हवय ಖಂಡಿತ ಸುಮಾರು मुद्रे सची तांतात एक 3-4 बगे योगा मुद्रे जेवका जाल्यार हांव तुका सांगता एक कसन म्हळ्यार चिन मुद्रे और ज्ञान मुद्रे म्हण म्हणटाचे आमी ते तुमगेल चेडवांक मेडिटेशन करतना त्या मुद्रे धुवन घेवन मेडिटेशन केल्यार एक दिसाक 10 मिनिट ते चेडवाले कॉन्सन्ट्रेशन जो मेमोरी पॉवर जो इन्क्रीज करच्याक भारी लायक तशीच आनी एक वायू मुद्रे म्हूण आसा वायू मुद्रे कसं लेका म्हणे ऍज द नेम इंडिकेट्स वायू म्हळ्यार वार गॅस तुका कसं न्ही गॅस्ट्रीक इंडायजेशन और स्टमक रिलेटेड प्रॉब्लेम इंडायजेशन निमती आसा म्हण जाल्यार तेव्हा तशी तू एक 10 निमिष वायू मुद्री केल्यार तुगेले ते कसं न्ही गॅस्ट्रिका निमती जो इंडायजेशना निमती पोट्टा दुखी म्हण जाल्यार खंडीत वता इता म्हण आमगेल पुरा स्कुला चेडवांच्यो आमगेल घरकडच्यो कोर न्हू ट्राय केलेलेची आमगेल पोट्टा दुखी राबली म्हण सांगून पळय 100% वर्क जाता तशी आनी एक सांगता जाल्यार प्राणमुद्रे म्हण सांगून हे प्राणमुद्रे केदां ना म्हण सांगल्यार तुमी मस्त टायर्ड जावन आशिल्ले वेळार म्हाका एनर्जी ना मस्त डावन जाला म्हूण फील जालेल्या वेळार आमी प्राणमुद्र प्रॅक्टीस करूंक तशीच उपवास करतना उपवास म्हळ्यार मस्त निराहार जावन केलो जन मस्त उपासांनी करतले आसताच पळय उदक पिवन बरी उदक पिवन कसं खायना नातिले त्या टायमार तुका पळय ते भूक जायनाशी कळप म्हळ्यार भूक जाल्यार तुका फील जायनाशी तुका एक उपवास चंदकोन मुगसूच्याक तू प्राणमुद्रे प्रॅक्टीस केल्यार तुका कशी ते दाखयत वता वय प्राणमुद्रे म्हळ्यार पण हे आमगेले 3 फिंगर्स तुगेले थंब तशीच तुगेले रिंग फिंगर आनी तुगेले लिटल फिंगर हे 3 बोट वट्ट कोन घेवन धरून घेवन तुगेले पायार धरून घेवन बसल्या जाता हे प्राणमुद्रे 10 मिनिट्स वय 10 मिनिट्स तुका 10 to 15 मिनिट्स केल्यार तुका एनर्जी मेळच्याक तशीच दोळ्या आरोग्याक हे भारी लायक चेडवांक हांव म्हगेले क्लासा करयत आसता त्यामुळे चेडू मस्त स्क्रीन एडिक्ट जाल्यांची मोबायलाक ज्यो टीव्हीक ज्यो सो ह्या चेडवांक हांव म्हगेले क्लासांत प्राणमुद्रे एक पुरा एज ग्रुपाच्यो प्राणमुद्रे कशें तांचे ते आता दाखयलेलं चिन मुद्रे म्हळ्यार ही अशी तशीच वायू मुद्रे म्हळ्यार गॅस्ट्रिकाक पळय ही अशी करचे तशीच हांव तुका मुद्रे विशयी सांगता ना म्हाका एक कलिगाल एक एक्सपिरियन्स हांव शेअर करचें इश्ट हांव केंद्रीय विद्यालया काम करता म्हगेली थंय एक कलीग अशी एक ब्रेन स्ट्रोक जावन ICU आनी एडमीट जावन आशिल्ली आनी ताजे नंतर तेची मेडिसिन्स आनी घेता आशिल्ली बट तिका उलोवच्याक मस्त तोंदर जाता आशिल्ले म्हळ्यार एज अ टीचर स्कुला जेवण टीचर जावन करता म्हळ्यार मेन स्पीचच आमकां ते तीन उलयता आनी तिगेली फ्लुएन्सी नाशिल्ले तशें हांव तिका एक शंखमुद्रे प्रॅक्टीस कोन्न पळय तशीच विंगड तुगेले तुगेले सिंपल कसं हांव केदनाय तू वखदाक सबस्टिट्यूट जावन करात म्हणून खंडित कोणाक रेकमेंड करना हांव तुमगेले मेडिकेशन कसं आस की ते तुमी डॉक्टराले कशी कन्सल्ट कोन्न करात अलॉंग विथ दॅट फॉर मेजर हेल्थ इश्यूसाक हांव सांगचे करेक्ट कळना मेडिकेशन राबोव नाकाची ताची वट्टू तुमी असल पुराय मुद्रे ज्यो योगा ज्यो केल्यार मस्त म्हळ्यार हांव सुमार पेशंट आलो कॅन्सर पेशंट आसच्या पुरो शीता पळय स्ट्रोक जाल्ले पेशंट आसच्या पुरो मस्त जन लोटो मायग्रेनाचे पेशंट मस्त जन लोटो हांव वर्क केलेले आसा अलॉंग विथ द मेडिकेशन बट डॉक्टराल एडवायस वयरी तांणी डोसेज उण केलेले आसा डॉक्टरान मस्त इम्प्रुवमेंट आसत म्हूण पळय डोसेज आनी उण केलेले आसा सुमार क्लायंट्स आसात शंखमुद्रे म्हळ्यार अशी पळय अशी कोण धरून घेवन आमी हांगा हरद्याला बोटांक धरून वय हे तुगेले उंगुष्टा बोट कवर करून घेवन मागीर तुगेले लेफ्ट हँडाचे मध्य बोट तशीच रायट हँडाचे तुगेले थंब हे दोशी फोल्ड करून
पळयतना हें शंकाचे शंकाचित्र दिसता कळना हें तुका अशें करून हरद्याला धरून घेतल्यार हें खंयचेय तुगेले थ्रोट रिलेटेड प्रॉब्लम मेजर जावन सांगची जाल्यार थ्रोट तेशी घेवपाक स्टँड बाय तशी धरका अशी धरून घेवका तूं तुगेले ते थ्रोट रिलेटेड म्हळ्यार हें इजिएस्ट तूं ऑपोजीट हँडान ती कोरयता करूं नजी म्हणून कांय ना बट दीस इज द इजिएस्ट वे करूं सुलभ जाता धरच्या सुलभ जाता म्हूण सांग आनी तांतू कॉन्सन्ट्रेट कर वय तुका हें धरून घेवन तूं हेंवूय तशें हें मात्र तुका एक 45 मिनिट्स तुका तिका त्या स्ट्रोक जाल्ल्या पेशंटाक हांव एवरी डे 45 मिनिट्स सजेस्ट केलेलो आसा तदनंतर तिगेले मस्त हांव पळयला स्पीच करतांच्यो क्लास काडतांच्यो तिका खुशी जाल्लेले आसा हांव म्हगेले म्हळ्यार म्हाका मस्त ताचे निमती बेनिफीट मेळ्ळे म्हूण सांगून पळय शंकर मुद्रे ही मुद्रा एक्चुअली टिचर सांग तो मस्त कोण उलयताची पळय कोणाल प्रोफेशनांत उलोवचे स्पीच मस्त इनवॉल्व जावन तांकां पुरो तांणी डेली एक 10 मिनिट केल्यार मस्त बेनिफीट मेळटा व्हेरी गुड आनी अपरिग्रह म्हळ्यार कसं तुमी योगान अपरिग्रह म्हळ्यार तूं आमगेले योगाचे अष्टांग भारी म्हणून वय म्हगेले एक फेवरेट टॉपिक आनी म्हगेले हांव लायफांत हांव कसं म्हणचे अळवडिसून घेतला कळना अपरिग्रह म्हणल्यार म्हाका मस्त इश्ट जावन ते कसं म्हळ्यार ते एक अष्टांग योगान तूं तांतून एक अंग ते कळना अपरिग्रह म्हणून येवचे तांतू ते 5 यमास म्हणून म्हणटाचे आमी म्हळ्यार यम नियम म्हणून हे 5 यमा भितर ते एक अपरिग्रह म्हणून येता ते कसं म्हळ्यार तुका नॉन पॉसेसिवनेस कळ्ळें नॉन अटॅचमेंट नॉन ग्रीडीनेस म्हणटा पळय खंयचेय एक वस्ता बग्गे मस्त पॉसेसिवनेस आसचेनाचे खंयचे मेटेरियल थिंग्सा बग्गे मस्त पॉसेसिवनेस आसचेनाचे मस्त आशी मस्त अटॅचमेंट दवरून घेवचेनाचे म्हळ्यार एक ताजी एक बेसीक कॉन्सेप्ट ते तुका आमी कशी प्रॅक्टीस करूं येता म्हळ्यार आमी कसं एक वस्तू घेताना आमी डिसायड करका हें म्हगेलें नीड की हें वॉन्ट कळ्ळें हें अगत्य की म्हाका जावं म्हण सांगून आतां एक ड्रेस एग्जाम्पल दिवचें जाल्यार तूं एक तुगेले शर्टाक एक युनिफॉर्म घेवचें चमकली म्हणलें एक आमगेले अंगडी तूं आमगेले अंगडी वचून युनिफॉर्म घेवन येतलें म्हण ते तुगेले नीड ते घेता घेता तूं आनी कसन की पळयलें ते आनी तूं घेवया म्हणून मन येयलें और घेतलें ते तुगेलें वॉन्ट सो यू हॅव टू लर्न टू डिस्टिंग्विश बिटवीन वॉट इज नीड अँड वॉट इज वॉन्ट सेक तुका केल्यार तूं अपरिग्रह तुका म्हळ्यार फॉलो कर दॅट इज नॉट अपरिग्रह बट तुगेले फॉलो कॉन्सेप्ट फॉलो करच्याक इजी जाता हांव एक सिंपल एग्जाम्पल दिवन हें केलें तशें हांवें मस्त कसं म्हळ्यार म्हगे लायफांत हांव अळवडिसून घेतला सादारण हें अळवडिसून घेता सादारण 11 years जाले हांव एक किरगीच्यो कापडच्यो दुडू दिवन घेतिल्लो ना 11 years देखून अशें बायल मनशाक कापड म्हळ्यार मस्त इश्ट जाल्यार हांव एक 11 years जाले हांव एक किरगीच्यो कापड ज्यो हांव दुडू दिवन घेतिल्लो ना ज्यो म्हगेले बामणाल्या घेवन दी म्हूण सांगून हांव घेतिल्लो कोणीय ज्यो पळय फॅमिलींत कसं फंक्शन जाता दिलेलें आसता केल्या वेळाक कोणा योगा स्टुडंट तशी केल्या वेळार दिताचे म्हळ्यार एक केरळा दोगून म्हाका एक योगा म्हळ्यार शिकवा येयली इकलेन वतान खुशी जावन फीस दिवन ताजे वयर म्हाका ह्या केरळा कापड म्हूण दिवचें म्हणलेलें आसा तशी विंगड कोणी कसं एक फंक्शना वेळार असेल पुरो मेळ्ळेलें बी हॅपी विथ वॉट यू हॅव वय तशें खंडीत म्हळ्यार ते तुका तशें करता कसं जाता म्हळ्यार तुका यू वील हॅव मोर स्पेस इन युअर लायफ तशीची इन युअर मायंड ऑल्सो तुगेल्या घरान तुजेल्या तुका एक मोर स्पेस आनी ग्रॅटिट्यूड म्हगेलें कसं आस की ताजे बद्दल म्हाका ग्रॅटिट्यूड आसूं हें पुरो त्या परिग्रहा भितर येता तस देखून ते एक म्हाका फेवरेट टॉपिक करेक्ट आतां कावन्सिलींग आनी योगा हें एक स्कुलाचे एकेडमिक्स जावं ताका कसं फ्युचर आसा म्हूण दिसता तुका म्हळ्यार डू यू वॉन्ट इट टू बी इन्क्लुडेड इज द मेन सब्जेक्ट की तुमगेले प्रकार आनी मुखारसून ते कसलें हें आसा खंडीतच ताकाच पळय मस्त लायक फ्युचरय आसा तशीची तूं सांगला म्हणके एक आमगेले करिक्युलमांत स्कुलांत खंडीत जावन हें अळवडिसून खंडीत जावन 100% जाल्यार म्हळ्यार वार एक जो तुका रायटिंग आनी म्हणना रिटन एग्जाम आनी ना ना रिटन एग्जाम म्हणून लायक असं दिना मेन करिक्युलमांत तूं खंडीत जावन आमी ऍड करून घेवता तुका तशें पळोवच्या गेल्यार आमी कसं न्ही इन्क्लूड करनी शिवाय तुगेले WHO ज्यो युनेस्कोन ज्यो ऑलरेडी दे हॅव लिस्टेड 10 लायफ स्किल्स
टू बी लर्न बाय ईच अँड एव्हरी चाइल्ड. तांणी धा म्हळ्यार एम्पथी आसच्या पुरो, क्रिटिकल थिंकिंग आसच्या पुरो, इफेक्टिव्ह कम्युनिकेशन, तशीची कसन म्हणचे इंटरपर्सनल रिलेशनशिप, कोपिंग विथ द स्ट्रेस, कोपिंग विथ इमोशन्स, ह्या पुरा इम्पॉर्टन्स हे पुरा दिवन तांणी लिस्ट केलेले आसा. ते लिस्ट केलेले CBSE बोर्ड. आतां हांव शिकोवचें CBSE बोर्डांत. CBSE बोर्डान आसा पळय, इट हॅज मेड इट कंपल्सरी एक्चुअली. कळ्ळें वा करिक्युलमान तुका एफिलिएशन दिनांची. तुगेल स्कुलान तूं कावन्सिलर नातल्यार लायफ स्किल शिकोवच्याक, योगा कोच नातल्यार, स्पेशल एज्युकेटर नातल्यार CBSE एफिलिएशन दिना. एफिलिएशन दिल्यार एस पळय तूं रिन्यूवल आवडल्यार तुका आयदर ऑन पार्ट टायम बेसीस ऑर फूल टायम. हे 3 जणांना आसूं का म्हूण आसा CBSE. इके तांगेलें एफिलिएशन रिन्यूवल करनाची तांणी. बट कसं जालां म्हळ्यार पुरा केडेन ऑब्जर्व केलें म्हणटा केलो स्कुलान तांणी कितें इम्प्लिमेंट जायनी केलो जन केल्यार कसं करता आसा म्हळ्यार एफिलिएशना खातीर पार्ट टायम बेसीसार त्या वर्स अपॉइंट करता आसा नेक्स्ट वर्स देखून डिस्कंटिन्यू करा. ओपास केदन एफिलिएशन येता पळय तेदन अपॉइंट करता आसा ते वेळार ऑब्जर्व केलेलें आसा. बट एक्चुअली जाल्यार हे 10 लायफ स्किल्स आमी रेग्युलर जेवन स्कुलान तुशें शिकयल्यार चेडवांक नेक्स्ट फ्युचर इजी जाता आनी नेक्स्ट फ्युचरान कावन्सिलर अलग ते पण हांव म्हणून म्हगेलो एक अभिप्राय. व्हेरी गुड, वेल थॉट. खंडित. आनी आतांचे पेरंट्स पळय एक चेडू 2 चेडू येदे बी ते उलो बी ते इमोशनली सपोर्ट मेळका जाल्यार असेल पुराय आसल्यार मात्र भारी जायत. अशी तुमी चेडू आले इन्नर ग्रोथाक नर्चर करता आसाची, पोषण करता आसाची, तशी तुमी भोईंकय बात्यंत अशी झाड्डू वयच्यान ते मस्त इंटरेस्टेड जावन आसाची. आनी तुमकां एक फार्म आसा पळय जोडमट्स फार्म. तांतू भितर तुमी चलायता आसाची ते कसं ते ताजे विशय सांगीत. हे आमी तशीच हें कसं म्हळ्यार मस्त उमेद येवन एक्चुअली हें जाग घेवन आमी कृषी करच्याक इनहेरिटेड प्रॉपर्टी काय न्हय. म्हगेल बामणाकय उमेद येशिल्ली एग्रीकल्चरांत म्हळ्यार झाडां ಬಗ್ಗೆ म्हाकाय म्हाका मस्त उमेद येशिल्ली. झाड म्हळ्यार मस्त उमेद येशिल्ली. तशें आमी ते जाग घेवन आमी ते कृषी करता हें कारकळांत. ओके. हें कसं म्हळ्यार तूं कशें हांव हें केलें म्हळ्यार मध्येंत हांव चांगला म्हणके पळयता रबेले आनी चेडू सान्न आसता म्हणटा म्हाका ಸ್ವಲ್ಪ टायम मेळ्ळे त्या टायमार आमी हें टायम थंय युटिलायज केलें. थॉट वयर हाडच्या खातीर थॉट वयर हाडच्या खातीर आमी युटिलायज केलें. कसं नमुन्याचे पुराय वनस्पती असते. आमगेले म्हळ्यार युजली कसं म्हळ्यार म्हगेल एक एक्सपिरियन्सानय सांगता अभिप्राय. आमगेल एरियाक आमगेल वेदराक कसं क्रॉप लायक जाता पळय तेची करता. विंगड केल्या उपरांत आमी कोर्न एक्सपेरिमेंट केलेलो आसा कळ्ळें. एक्झॉटीक युनीक करच्याक ग्रीन हावजांनी कोर्न केलेलो आसा. बट ताका मस्त श्रम जावका, तशीच एफर्ट्स जावका, मस्त इन्वेस्टमेंट जावका, पेशन्स जावका. आनी मोस्ट इम्पॉर्टंटली आमी थंय एवरीडे आसनाची. सो सकाळ देखून सांजे ताय केअर घेवच्याक आमी थंय आसनाची. ते कामाच्या वयर पुर्ती डिपेंड जाता पळय तसं क्रॉप्साक तितले आमकां सक्सेस मेळ्ळी तांतू. सो आमी आतां कसं करता आसा म्हळ्यार आमगेल एरियाक कसं सुटेबल जावन आसा पळय पोपळ, नारलू, काजू आनी पेपर असेल पुरा रंदैकाಯಿ असतं. रंदैकाಯಿ आनी पॅडी केलेले आसा, भात केलेले आमी सुमार गद्द आसा. तशी दवरून गेला मात्र गद्द तोट उठायन अशी मुखार सोनू अगत्य पडतले म्हूण सांगून पळय. तशी हांगाच्या एरियाक कसं पुरा लायक जावन बेळवत पळय तशीची वेजिटेबल्स करताची हें पुरा केलेलें आसा. तशीची कसं म्हळ्यार आतां एट प्रेझेंट हांव चिकेची युनीक जावन कसं न्ही केलेलें आसा म्हळ्यार आमी एक गव्हर्मेंट इनिशिएटीव्ह एक्चुअली ऑयल पाम कळ्ळें पाम कल्चरिस्ट ट्रू ऑयल पाम गव्हर्मेंट इनिशिएटीव्ह तांणी जावन आयलेच आमगे लागीं. तशी हांगा एरिया डेव्हलप जाता आसा आनी ताजे अंडर आमी ऑयल पाम ग्रो करता आसा. पाम ऑयल एक्सट्रॅक्ट करचे पाम ग्रो म्हणटा पाम ऑयल एक्सट्रॅक्ट करता सी आसा तांचो ऑयल काडटाची. मागीर आमी म्हूण न्हय तशीची मस्त जन फार्मर्स ते ग्रो करतले आसाची. तशी ते फार्मर्सा खातीर एक एसोसिएशनांनी पुरा केलेलें आसा. त्या पुरा म्हगेल बामून तांचो डायरेक्टरांनी जावन तांणी पळोवन घेतला आसा. ताजी पुरा फार्मर्सांक म्हळ्यार पुराय फार्मर्सां नॉलेज आसना पळय आसले नवे क्रॉप येता तांची हेजिटेशन पुराशे एक्सेप्ट करच्याक. तशी एक युनिटी आसूं का फार्मर्सां मध्येंत तशी आमी ते करता आसा. तशी ते ऑयल पामा मध्येंत हांव एक म्हगेल प्रयत्न शे कोन्न म्हगेल बामणान एक आयडी दिवन एक हें केलेलें आसा. आमी मरळ वापान बेळशिल्लेलो आसा. एक 4 वर्स देखून आमी कंटिन्युअसली मरळ वापान बेळशिता आसता. लायक जेवण वय मरळ वाटपान मरळ केसू म्हळ्यार रुकारी जेवचे
तशी त्या एक बेडशिलेलं असतं कामाच्या वाटतं तशी एकड तकड गुड्डारनी वचून भोवून ताजे कांदोनी हाणू ते रुक्कारनी दवोन ಬೆಳ್ಸೇನು 4 ವಸ್ತುಕ್ಕೂನು ಕಂಟಿನ್ಯೂಸ್ ಎತ್ತಸ್ ಬೆಳೆತಸ್ ವೈ ಬೆಳೆತಸ್ तशीची आमगेल फार्मा ಅಂತೂ ವರ್ಮಿ ಕಾಂಪೋಸ್ಟ್ ಎರೆಹುಳು ಗೊಬ್ಬರ ಮುನಸ್ म्हणजे ऑर्गॅनिक ऑर्गॅनिक एरेहुळू गोबर येता वे तशीची लार्ज स्केलार आमी करतस अशी हे पुरा सगळं स्पेस असताना ते युटिलाइज युटिलाइज करून घेतले हे पुरा स्टार्ट केलेलं तेच कित्याक ते म्हाका ब्रेक मेळ्ळी पळय मदीं ಅಂತೂ त्या टायमार पुरा त्या टाइम ताका डायवर्ट केलें मेगेल पुरे ಮತ್ತೆ ಒಟ್ಟಿ तुमका लायक डेव्हलप करलेले वय आणि ते विकच्या उपरांत हे वचूंक पडटा मार्केटिंग आनी जावका जाल्यार तुमगेल उत्पन्न उत्पन्नाक कसं म्हणल्यार ಕೆಲವು कमर्शियल क्रॉपाकच पळयात पप्पळ आनी तुगेले पेपर मागीर कसं तुगेले कोको असो ಸ್ವಲ್ಪ ते पुरा आमकां कॅम्कोतांनी घेताची कॅम्को दिताची तशीच हे ऑयल पाम कसं म्हणल्यार गव्हर्मेंट इनिशिएटीव दुखून तांनीच एक कंपनी वाटो टाय अप केला त्या कंपनीक बायबॅक आसता तांणी 15 डेज एक वेळा तांणी सांगताची केदन हरू येताची म्हणून त्या टायमार आमी हार्वेस्ट करून तांणी सांगिल्ली की कलेक्शन पॉइंट आसता थंय व्हरून घाले जाल्यार थंय दुखून भरताचे मागीर फूड क्रॉप्सा ಬಗ್ಗೆ म्हणून जाल्यार हांव मुगेल व्हॉट्सअप जो फेसबुकांत एक जोडमट फार्म म्हणून एक पेजांनी केलेलो आसा तशी व्हॉट्सअपार टर्मरीक पावडर करताचे ऑर्गॅनिकल हे म्हळ्यार कसं आमी एडिबल आसकी ते कंप्लीट जेवण ऑर्गॅनिक वयताच टर्मरीक वयताची तशी आमी ताजी पावडर आनी करताची कसं प्रिझर्वेटिव्ह आनी कसं नातिले केमिकल आनी नातील पळय प्युअर जेवण टर्मरीक पावडर तशी पेपर हांव इनिशिएटीव घेवन लागीं राबून ते कसं संस्करण करचे म्हणचे सेपरेट करचे हे पुरा करून एक क्वालिटीनी मेंटेन करून कसं पुरा साला रूकनी असं साल आंबो असं पुरा हे करून आमी थंय विकताची तशीची मागीर एक झाडा विशीं झाड कांपोस्टाकनी पुराय आमगेल एक मंगळुरा भितर एक बायल मनशाल एक हसिरू बुट्टी म्हणून एक ग्रुप आसा बायल मनशाल म्हळ्यार पॅशनेट अबाउट द प्लांट्स एक्चुअली कोणी प्रोफेशनल कसं नर्सरी ओन करतल नाही हांत ग्रुप आशिल्ली कोणी पुरा पद मिगेल तसलीची त्या ग्रुपा भितर प्रिन्सिपल डॉक्टर MIT मस्त मिळता एक्सचेंज म्हळ्यार फुडें MIT लेक्चरर जावन आशिल्ली तसले बायल मनीशी आसता तो इतली पुराय आशिल्ले आमी आमगेल घरकड भितर कसं आमी झाड बेळशिताची पळय ते झाड ताजे एक्स्ट्रा कट्टिंग्स प्रति पटी आमी पावसाडी कट्ट कोण उडोवचे तसले ते आमी एक बेळसून घेवन ते वर्सा एक वळाक आमी सेल करताचे कोविडा पयलीं एक पॉट हांगाल न्हू पॉटां ज्यो ग्रो बॅगा ज्यो आमी नर्सरी कशी झाड घालता सेम वे तशी आमी बेळसून घेताची आमगेले एक्स्ट्रा आशिल्ले कसं नाही पुराय आसा पळय ते पुराय आमी बेळसून घेताची आनी आमी फुडें कोविडा पयलीं फुडें ते कशी म्हळ्यार आमगेले ऑफलायन सेल आशिल्ले खंयचे ग्राउंडार एक एक्झिबिशन टायप ऑर्गनायज करून विकता आशिल्लेची कोविड नंतर ऑनलायनार स्टार्ट केला आमी ते विकच्याक मागीर कसं म्हळ्यार लायक रेस्पॉन्सय आसता काय त्यामुळे आमी नर्सरी रेटा पयशी केवून रेट दवरताची त्यामुळे आमगेले ते बिझनेस म्हणून नाही पळय आमी आमगेले एक पॅशनार ते करचे ना उडोवचे बदलाक झाड कोण आमी ओवच दिकून आमी नर्सरी रेटा पयशी चिकेची उणी रेट दवरून घेवन विकताची गुड आयडिया तशी तांगे लागू असला तांणी दिता एक नंबर तशी आमी एक ग्रुप करून घेतला ते ग्रुपा थ्रू मी वर्सा एक वळाक केल्या वळा वर्सा 2 वळाक सेल ऑर्गनायज केलेले तशी ते एक मार्केटिंग कशें मेगेल प्रोडक्ट तांकां म्हाका मेगेले वर्मी कंपोस्ट ज्यो तशीच हांव तांकां पॉटिंग मिक्सय विकता कित्याक म्हळ्यार लायक मस्त जेन्ना फ्लॅट आशिल्ले कस पळय तुका कसं न्ही डायरेक्ट पोटा घालका जाल्यार तांकां एक कडेन दुखून माती हाडका एक कडेन दुखून रेंव हाडका एक कडेन दुखून कंपोस्ट हाडका पुरा कलेक्ट करून मागीर ते हाड मिक्स करची प्रॉब्लेम तुगेले मिक्स केलेलेची रेडीच आमी दिताची विदिन सिटी लिमिट्स जाल्यार आमी होम डिलिव्हरी दिलेले आसता तशी हे अशी पुरा त्या ग्रुपा थ्रू आमी सेल करताची पुराय तुमगेले बहु प्रतिभाशाली आशिल्ले कडेन इट्स व्हेरी नायस टू हियर फ्रॉम आयकुचे भारी खुश जाता आसा तुमगेले हँड रायटिंग स्किल ट्रेनर म्हणून हांव आयकलेलें आसा हे हाजे विशय कसं सांगितलें हे हँड रायटिंग स्किल ट्रेनिंग म्हळ्यार म्हाका एक्चुअली एक आमगेले कम्युनिटीचे एक सायकोलॉजिस्ट बेंगलोरांत शिवानंद नायक म्हणून सांगून तागेल थ्रू म्हाका कळलेले तो ते करताच ही इज अ सायकोलॉजिस्ट एज वेल एज ग्राफॉलॉजिस्टय तशीची ताणें हें एक इनिशिएटीव घेवन एक तागेले एक डेव्हलप केलेले एक हँड रायटिंग म्हळ्यार सायकोलॉजी बेस्ड हें म्हळ्यार रेग्युलर आमगेले कॅलिग्राफी आनी पुरो म्हणटा पळय तशी न्ही तुगेले बरी हँड रायटिंग चंद कोन बरोवचे शिकोवचे मात्र न्ही ते हँड रायटिंग स्किल ट्रेनिंगान तूं कसं म्हळ्यार ते स्ट्रोक्स करेक्ट करचे केले चेडवाल ते स्ट्रोक्स करेक्ट करतना आमकां ते चेड्यान बरोवचे स्ट्रोक्सा वयरी
ते चेडू इमोशनली डिस्टर्ब आसा की ना की सुमार पुरा पळोवशा कळटा कळ्ळें ताजे बेसिसार आमी ते चेडवाक एक गायडन्स की पेरेंट्साक गायडन्स की कितले प्रायज होका ते चेडवाक 7 वर्स मिनिमम 7 वर्स एक चेडवान हँड रायटिंग स्किल ट्रेनिंगाक आमी हें करपाचें जाल्यार मिनिमम 7 वर्स जावका कित्याक म्हळ्यार ते 7 वर्स जाल्ले शिवाय चेडवाल हातान तुला सಣ್ಣ सಣ್ಣ बोन्स आसा पळय तशें जाल्यार कंप्लीट जावन डेव्हलप जावन आसा मोटर स्किल्स पळय 7 वर्स जाता तरी ते बोन्स आनी कंप्लीट डेव्हलप जाता मात्र आमी तांकां पेन्सिल ग्रीप कशी धरचे कशी धरका पेन्सिल बुक कशी धरका कशी हात घुंडोवका हें पुरा एक्सरसाइज आनी पुरे करून मागीर तांकां हँड रायटिंग तांगेलें इम्प्रूव करच्याक ट्राय करचें तुला आता LKG वले 2-3 वर्साचेर दाखयच आता स्कूलान तो परत बरेच ऍक्च्युअली कसं म्हळ्यार बरोच्या सोडका बरोच्याक नज्य म्हणचे न्ही चेडवाक बरोच्या सोडयेत आमी कशी त्या चेडवाक कशी मन आसा तागेले हात कशी घुंत कशी जावका तशी तू ताका कसं म्हणचे की शास्त्रीय जावन की एक सिस्टमॅटिकली तू अशी धरका तू अशी बरोका तुगेले हँड रायटिंग जमना म्हणून फोर्स करचे 7 वर्स जावताय काही कसं ना करच्या नज्य ऍक्च्युअली जाल्यार म्हणून तू कशी म्हणटा दिसच्या पुर केलो पेरेंट्सान म्हाका म्हणलेलें आसा कसं म्हळ्यार तू एक वेळा का मी कशी चेडवान सांग दुखून शिकून जावन तू 7 वर्स नंतर सडन हँड रायटिंग चेंज केल्यार ऑलरेडी कसं की शिकला चेडू तू 7 वर्सां राखून मागीर त्या चेडवाल हँड रायटिंग चेंज करची कशी ताचे बदला सांग दुखून केल्यार लायक ना मॅम एक आमी कितें उडगस दोन घेवका म्हळ्यार चेडू वालो टू वर्क करतना चेडू कुडले चेंज कोण घेताचे हँड रायटिंग आमकां कश्ट आमकां व्हड्डांक आमी एक शिकिल्लेच पळय अनलर्निंग इज व्हेरी डिफिकल्ट बट चेडू हांव तशी ना तू चेडू 7 वर्स नंतर तू ते केल्यार तशी न्ही तू अशी करी म्हण म्हणल्यार ಸ್ವಲ್ಪ दिवसांत आनी हें हँड रायटिंगाक एडजस्ट जाता ಚಿಕ್ಕ ಬಿಗಿನಿಂಗ್ ಕಷ್ಟ जावच्या पुरो ಸ್ವಲ್ಪ एक दोन महिनो बट केल्यारी तांकां ट्रेन केल्यार आमी गायड केल्यार ह्या रितांतू कोऑर्डिनेशन समज जावका की म्हणून ब्रेन अँड रायटिंग वय दोन्ही लायक ते न्ही ते बरोचे आनी तांतू तांकां सेल्फ कॉन्फिडन्स कसले बरी सेल्फ कॉन्फिडन्साक म्हणून कॉन्सन्ट्रेशन बरी तक्काची म्हूण हांव सांगना तांकां युजली कसं नाही म्हळ्यार बरयताना तांगेले एक बरयता तांगेले भावन एक्सप्रेस जाता ते हँड रायटिंग बरयताना भावन एक्सप्रेस जाता आमकां कळटा हें चेडू खंय डिस्टर्ब्ड आसा इमोशनली खंय डिस्टर्ब्ड आसा म्हूण सांगून ताका समजावन आमी तागेले कसं खंय लॅगिंग बिहायंड म्हूण ते पळोवन ते स्किल्स त्या चेडवाक इम्प्रूव करूं पळयल्यार बरीची तुका कसं ना सेल्फ कॉन्फिडन्स म्हणून हांव सांगना इत्याक म्हळ्यार आतां ते स्ट्रोक्स आसाची आतां टी बार बरयताना टी बार वयर बरयल्यार हायली कॉन्फिडेंट लायक सेल्फ एस्टीम आसा चेडवाक म्हणून ते टी बार लो जाली कुडले हा चेडवाक कॉन्फिडन्स ना ह्या सेल्फ एस्टीम ना म्हणून एक्चुअली इंडिकेट करता तशी म्हणून आमी डायरेक्ट चेडवाक बरेची टी बार हाय करूं शिकयले कुडले तागेले कॉन्फिडन्स इम्प्रूव जाता म्हणून हांव गॅरंटी दिना कॉन्सन्ट्रेशनचे आर्टिफिशियली जी आमी तेगेले कसं कॉन्फिडन्स इन्क्रीज करूं पळयता शिवाय ते कॉन्फिडन्स लो जावका जाले इन द फर्स्ट प्लेस ते चेडवाक कसले कॉन्फिडन्स लो जाला म्हूण सांग फायंड आउट करता जाल्यार आमकां ते हँड रायटिंग पळोवनूची ते खंय वेर द चायल्ड इज लॅगिंग बिहायंड म्हणून हें पुरें पळोवका जाल्यार आमकां ते सेल्फ सायकोलॉजी बॅकग्रावंड आसूंकाच काउन्सिलिंग फिल्डांत सायकोलॉजी फिल्ड असल्या मात्र आमकां दोन क्लब करच्याक साध्य करेक्ट हँड रायटिंग आनी ते दे आर इंटररिलेटेड करेक्ट आता पळय हांव सांगिल्लें म्हणकेची बहुमुखास प्रतिबिंत आसा तुमी ते हँड रायटिंग स्किल पळयता आसाची आनी आतां ब्लॉग करता आसा तुमी यू आर रायटिंग बरोचे फेसबुक पेजार बरयता आसा न्हय ते कसं ते तुमी ब्लॉगर बरोचे हायलायट कसं करचे ते बरें फेसबुक पेज मात्र न्ही हांव ब्लॉगय आसा म्हगेले ब्लॉगरय फेसबुक पेजान तुवें बरयता न्यूजपेपराच्या ब्लॉगर म्हणून हांतो वेंगडान वय ब्लॉगर हांव ते बरयता तशीची न्यूजपेपराकय केल्या वेळा बरयलेलें आसा कन्नडांतू जस्ट टू क्रिएट अवेरनेस म्हळ्यार आरोग्या ಬಗ್ಗೆ सोशल अवेरनेस क्रिएट करच्याक हेल्था ಬಗ್ಗೆ आरोग्या ಬಗ್ಗೆ ಮೆಂಟಲ್ हेल्था ಬಗ್ಗೆ आमगेले प्रति म्हळ्यार आतां कसं म्हळ्यार पुरा जनाक प्रत्येक कडेन वचून काउन्सिलराला मेळून अप्रोच करच्याक साध्य ना केलो जन अप्रोच करूं साथ दिसल्यार काउन्सिलराला वचून मेळ्ळ्यार खंयच्या मेंटल म्हणटा की बाका म्हळ्यार एक हेजिटेशन मस्त जन वचन केलो जनाक कसं म्हळ्यार अप्रोच आसना कळना कसं म्हणचे ऍक्सेस ऍक्सेस आसना तसं हांकां पुरो एक सान एक कसं म्हणजे एक मना एक सान किडू सोडल्यार एक सान टॉपिक बरयलें तांकां हो आसच्या पुरो मोस्टली म्हाका कसं की प्रोफेशनल हेल्प
जावक जातले म्हूण सांगून एक मना येता. मना येता तेन्ना तांणी ताजे बागे आलोचन करून तांकां जाय जाल्यार लगत कोणाले प्रोफेशनल हेल्प घेवच्या वच्चाक चान्सस आसा तशी एक अवेअरनेस क्रिएट करचे खातीर म्हूण हांव करचें कित्याक म्हळ्यार फुडा ಬಗ್ಗೆ ಬರೀತಾ ಹೋಮ್ ಕುಕ್ಡ್ ಫುಡ್ ಆಮೇಲೆ ಗರಾಂತು ಕಸನೆ ಪ್ರಿಸರ್ವೇಟಿವ್ ಹಾಲ್ನತಿಲ್ ರೆಸಿಪೀಸ್ आणि पुरो गेला ब्लॉग ಅಂತ हांव बरयता गरांतू होम कुक्ड फूड नॅचरल जावन आशिल्लें फूड तागे ಬಗ್ಗೆ आणि तशीच हांव बरयता कशें म्हणलें की इन्ग्रिडियंट्सा ಬಗ್ಗೆ आतां तुका गोत आसता पुरो युट्यूब चॅनल्स आणि मस्त फेमस जाल्यांची रेसिपी कुकिंग चॅनल्स स्पेशली मस्त पळयतना रेसिपीस खुशी जाता कसं म्हळ्यार इन्ग्रिडियंट्स घालता आनी तोंडा उद्द आयले म्हूण सांगून म्हणटा लायक रेसिपीस पुरा जन घालताची त्या पळोवन करतलेय मस्त जन आसात त्या पळोवन रेसिपीज जाल्यार हांगा आमी एक पळोवन घेवका जाल्यार विशय कसो म्हळ्यार हांव विक्षकाक जाल्यार सांगचें ते युजली युट्यूबांत ज्यो खंयच्याय पेजांत आजी कालांत ते रेसिपीज घालताना चडटी जनांक कसं लायक म्हळ्यार लायक्स आनी कमेंट्स खातीर तांगेले एक वे आस अर्निंग कळना तुका व्ह्यूज मेळ्ळ्यार तशी केलो जनाक अर्निंग जाता त्या अर्निंगा खातीर तूं न्हू तर तुगेले घरकड केलेले इडली की पोळो की रोलाव की जे रेग्युलर कोळंबो रेग्युलर आमी कसं डेली यूज करताची ती रेसिपीज घाल्यार कोण पळयता कोण लायक करता कोणूय पळयनाची तेन्ना तांणी युनीक जावन करूंक जाता ते तांगेले मिस्टेक आसना जाल्यार हांव सांगचें कसं ना म्हळ्यार तांतू घालेले इन्ग्रिडियंट्स केल्या वळाक आमगेले बॉडीन त्यो न्यूट्रियंट्स एब्सॉर्ब करचे बदलाक न्यूट्रियंट्स एब्सॉर्बची ब्लॉक करता कळना ते आमी मना दोन घेवन जावका म्हळ्यार एक तुका एग्जाम्पल दिवका जाल्यार एक पालक आनी पनीर ह्या दोन एक्चुअली फेमस दिसता एक्चुअली जाल्यार पालक आनी पनीर दोन्ही वट्ट केल्यार तुगेले बॉडीन कॅल्शियम एब्सॉर्प्शनाक आयर्न कंटेंट एब्सॉर्प्शनाक पुरो जाल्यार हेच पळय तुका ब्लॉक करता कळना आयर्न आनी कॅल्शियम दोन्ही वट्ट एका वेळा मिक्स करून एक एरियांत भितर आमी कितें नाय हें करूनच तशीच तुका आमी आमगेले GSBची ट्रेडिशनल रेसिपी पत्रडो सांगता पत्रडा पान एक्चुअली मस्त हीट म्हूण कन्सिडर तशी आसता पत्रडा पान मस्त हीट बॉडीक आणि तुका ते नेचरान आमकां कशी दिला म्हळ्यार पावसाळ्यान तो जेवचे पत्रडा पानी त्या म्हळ्यार भायर खंडपट्टी शीं आसता थंडी आसता त्या टायमार तुगेले बॉडी होन रब्बो म्हण पत्रडा पान ताची नेचराची उष्ण त्या पत्रडा पान म्हळ्यार तेदेन आमी तांदूळ घाल करतले सची ना म्हळेल न्ही तांदूळ घालची पशी मूग घाल पत्रड केल्यार हीट कशी बॉडीच्या हांकां ತಂಪು ಬ್ಯಾಲೆನ್ಸ್ करता हीट आणि तुका दोन्ही पान हीट मूग ತಂಪು सो कसले मुगा पत्र डाव म्हूण सांगून आसा म्हळ्यार हेजी खातीर मस्त हीट आशिल्ली बॉडीच्या हांकां तुका हें जाता सिंक्रोनायझर हार्मोनायझर तशीच सुमार तसले मस्त इन्ग्रेडियंट्स हांव सांगता ते दही वडा की मोसरू वडे म्हूण करता एक्चुअली दही आनी उर्दा दाळी ते बोट्टू केल्यार तुका इट्स नॉट अ गुड कॉम्बिनेशन तशी सुमार इन्ग्रेडियंट्स आसा कळना खावच्या जिब्बे रुची असता बट मागीर आमकां म्हणत हांव इतले लायक करून घरान तूं होम कुक्ड फूड खाता आस आणि कसं नाही लायक हेल्दी फूड खाता आस जाल्यारय केलो जनाक न्यूट्रिशनल डिफिशियन्सी असता इथे हाका म्हणलें केल्या वळाक हांगा अशें केलो हें आसता तशी आमगेले आनीक तुका तशी बेटर एब्सॉर्प्शनाक गोत स्किनाक युजली हांव पळयलां हांव कारकळशी तशी कारकळांत हांव एक ऑब्जर्व केलें कसं म्हळ्यार संराधना वेळार देवस्थानांत दाळी तयार ते लिंबिया कुडक घेवन येता मस्त जनान कोण ऑब्जर्व केला की ना की बट जेवण येता आनी एक लिंबी घेवन येता हांव पळयलां गेले जेवणा बशिल्ल्यान लिंबी वांटून दाळी तया वयरी लिंबी पिळून तांणी जेवताची संराधना वेळा हांव ऑब्जर्व केलेलो विशय म्हाका तेदन सान आसतना कसं दिसता म्हळ्यार जिबे रुची पळया म्हण ताजे वेळ लिंबी आनी पिळून खावप तसो जिबे रुची पळया म्हण बट ताजी भायरी नेक्स्ट हांव अशी हेल्थ सेक्टर येतरी ಸ್ವಲ್ಪ ನ್ಯೂಟ್ರಿಷನ್ ಬಗ್ಗೆ ಸ್ಟಡಿ करतरी मागीर म्हळ्यार योगा म्हळ्यार तांत एक पार्ट ऑफ न्यूट्रिशन ऑल्सो कम्स म्हळ्यार सात्विक फूड जो राजसिक फूड तामसिक फूड म्हणून आमकां फूडा क्लासिफिकेशना ಬಗ್ಗೆ एक चॅप्टर आसता तांत स्टडी करताची निगेले गुरुताचार्य कोणे न्यूट्रिशनिस्ट आले उलयतरी म्हाका रियलायज जालें कसं म्हळ्यार खंयची दाळी ज्यो कसं रांदले ताचे वट विटामीन सी असल्या मात्र तुगेले बॉडीन एब्सॉर्प्शन आमी ते टेस्टा खातीर आसाची म्हण सांग ते बरो जाल्यार टेस्टा खातीर म्हणून न्ही न्यूट्रिशनल तशी तू दाम दाळी तयाक तू एक नॉर्थ इंडियनांत तू पळोवच्या पुरो दाल फ्राय म्हणटा टोमॅटो घालताची तेमी जाता लिंबी येनातले टोमॅटोय जाता तू विटामीन सी असले ताजी वट तुगेल्या बॉडीन तू
तशें आमी Absorption. एब्सॉर्प्शन लायक तशें आमी ते पुरो आलोचन कोन्न आमी घालेले इंग्रेडियंट्स तूं रुची बेरुची कशी तुगेल बॉडी घेत ते पुरो न्यूट्रिशन तुगे न्यूट्रियंट्स एब्सॉर्ब जाला की म्हूण पळोवचें मस्त इम्पॉर्टंट. करेक्ट. आता तुम्ही असले सोशल अवेअरनेस खातीर डिजिटल फॉर्मार घालता आसाची ते तुमकां सकारात्मक जावन बदलावण हाडूंक जास्त म्हूण लेखता खंडीत सोशल मीडिया कशी म्हळ्यार तूं रेस्पॉन्सिबली जावन कसं न्ही युटिलायज करून घेतल्यार तुका तातूंत मस्त बेनिफीट आस ते तुका बेनिफीट कशी म्हूण सांगच्या गेल्या आतां हांव सोशल मीडिया मस्त यूज करता हांव स्टेटसय घालता आसता मस्त असल बघ मिगेल हांव बरयलेले अशें पुरो एक म्हाका गोत आशिल्ल्यान बरयलेले म्हाका ते येस ह्या वय करेक्ट दिस मेसेज हॅज टू रीच टू द पीपल म्हूण म्हाका मना दिसली म्हूण जाल्यार हांव ते घालता तशीची कसं म्हळ्यार केल्या डाऊट्स असल्यार क्लॅरिफाय कोण ते वय की नाही म्हूण सांग क्लॅरिफाय कोण पोस्ट केलो घालले डाऊट्स आशिल्ले वेळार जेन्युइन वय की नाही म्हूण मस्त एक स्टेटस घालची पशी पुढे हांव मस्त व्हेरी नायस ओरनोची घालता तशी म्हाका केलो जेन्ना म्हणचे सगळो दिवस स्टेटस घालता आसता म्हूण सांगून जाल्यार म्हाका पर्सनलीची ते सोशल मिडिया थ्रू म्हाका बेनिफीट जालेले पळय एक हांव आज हांगा येवन बसच्या कारणच पळय ते सोशल मिडियान अवेअरनेस क्रिएट करचे इता म्हळ्यार कोण म्हाका हांगा रेकमेंड केला की तांणी तिका हांव आजिकय पर्सनली चेद्राक फेस टू फेस मेळ्ळी कळ्ळें ती मगेले पेशीची व्हॉट्सअपा थ्रूची पळय स्टेटसांनी पळोवन ज्यो फेसबुकांत आनी पुराय पळोवनूच आमकां परिचय शिवाय फेस टू फेस पळय ते एक म्हाका आज ऑपॉर्च्युनिटी मेळका जाल्यार तूं सांगता म्हाका तिणी सांगलें म्हूण म्हणटाना हो आनी हांव म्हळ्यार ती पर्सनली पळयनी हें म्हाका कसं म्हळ्यार सोशल मिडियाचें कनेक्शन तशीच हांव फुडें हाज्या फुडें हांव एनआयटीक काम करतना म्हाका इंटरव्यू दिताना योगा पोस्टाक इंटरव्यू दिताना फर्स्ट कशें म्हळ्यार आमगेलें इंट्रोडक्शन दी म्हणून सांगचे खंयचे इंटरव्यू इंट्रोडक्शन दिताना मगेले एकाडेमीक क्वॉलिफिकेशना बगे एक्सपिरियन्सा बगे पुरो इंटरव्यू दितरी हे मागीर सांगलें हांव म्हाका अशी ब्लॉग आनी बरयता हांव फेसबूक पेजस म्हागेले आमकां पुरो अवेअरनेस आनी क्रिएट करता म्हणटा थंय वन ऑफ द पर्सन इन दॅट इंटरव्यू कमिटी तो म्हणलो वय म्हाका गोतस हांव तुगेल पेज पुरा फॉलो करतस हांव तुगेल व्हड फॅन म्हूण सांग हांव तुगेल पुरो आर्टिकल वाचिता आसा म्हूण म्हळ्यार तुका हांव सांगचें म्हळ्यार सोशल मिडियान तूं जबाबदारी तो जावन तूं एक यूज केल्यार तुका खंडीत रेकॉग्निशन्स की बेनिफीट की प्रत्येक मेळटा बट आमी कसो लाग यूज करतस हांव ते यूज केले न्ही ते म्हाका बेनिफीट मेळ्ळा हांवें समाजाक बेनिफीट की हांव गेलेले पोस्ट आनी ती म्हूण आमी आलोचन कोण यूज केल्यार खंडीत घालतले आनी घालू पुरोचे यूज करतले आलोचन कर वंडरफुल ग्रेट आता वापस आमी हँडरायटिंगा वचया आमी अशी हँडरायटिंगा विशीं उलयता आशिल्ली न्हू आतां डिजिटल युगान तूं आनी मुखार डिजिटल आतां आनी बरोवचे उणें जावच्या पुरो डिजिटलायझेशन येतना कितले यूज आसता हँडरायटिंगा वयरी म्हण सांग खंडीत मस्त यूज आसा हँडरायटिंग जावका की डिजिटल हँडरायटिंग जावका म्हणटा हांव इत्याका म्हूण म्हळ्यार टू सपोर्ट माय थॉट्स हांव इत्या सांगता असं म्हळ्यार एक्चुअली देर इज अ सेयिंग कसो म्हळ्यार वर्क फॉर अ वायल फॉर युअर हार्ट हेल्थ रायट फॉर अ वायल फॉर युअर ब्रेन हेल्थ म्हळ्यार तुका वॉकिंग तुगेल देहा आरोग्य मेंटेन करच्याक कशी हेल्प करता की तशीच बरोवचे तुगेल मना आरोग्य इम्प्रूव करच्याक जो मेंटेन करच्याक मस्त हेल्प करता हे आतां हांव सांगची न्ही तो हे विशय जो आतां आमी कसं नवें डेव्हलप केलेले न्ही हे बरोवचे विशय म्हूण म्हणलेले कितलीकी वर्सां फुडें 300-350 वर्सां फुडें दोकून मगेल म्हाका सरान सांगिल्लें म्हणके समर्थ रामदासान ते राम नाम जप बरोवचे स्टार्ट केलेले म्हूण हांव मगेल सरा लायकलो लुडघास म्हाका ते दोन दोकून हे बरोवच्याची इम्पॉर्टन्स आशिल्लें आमगेल फुडें जनरेशनाचे जन आस पळय राम नाम जप इष्टदेवाल मंत्र की बरोवचे मस्त जनांक अभ्यास आशिल्ले हे आमी की नवें स्टार्ट केलेले न्हय तशीच हे तुका बरयताची तुगेले इमोशन्स एक्सप्रेस करच्याक तुका कोणा लेगीत कसं न्ही सांगू जायना म्हूण जाल्यार बरोवन एक्सप्रेस करूं तेन्ना तुका कसं जेता मनान तुला एक वेळा कसं दुगुडा की कसं की बेजार आसा की एक वेळा बरोवन वता म्हाका कोणेय आमी मन हगूर जाता आनी द रिजन बिहायंड रायटिंग द डायरी फुडें डायरी बरोवचे अभ्यास आशिल्ले तेवेळी मस्त जना चुकला ते डायरी बरोवचे अभ्यास आशिल्ले ते डायरी बरोवचे मागशीचे रिजनय हेंची तुगेलें मन हगूर जाता आत्तां जाल्यार आमी कावन्सिलिंगान तूं जेवो तुगेले स्ट्रेस मॅनेजमेंट टॉपिकान हांव चेडवां सांगून दितेची जर्नल युअर थॉट्स तुका कोणेय सांगतले आयकतले नांची म्हाका कोणेय नांची हांव कोणाले सांगची म्हूण म्हाका मना फिलींग येयले
बुकार बरोवन दवरयाची तूं बरोवन दवरलें तुका येद्रा दवरका म्हूण ना सगळ्यान वाजूत तशें येद्रा बरोवका म्हूण ना तेंकी कितें दवर तुका केदन तशें बरोवका म्हूण की बरें दॅट इज वन ऑफ द वे ऑफ आणि केदन वाजूका पडोवका कान वाजी तुका कान वाजयल्यार तुका केल्या वेळार कसं जाता गोतसवे आमी हे कावन्सिलिंगान हांव यूज करता हे कसं टेक्नीक तूं त्यान एक वेळा कान पळयतानाच पळय वाजिताना तुका मन येता हांव त्या दीस बरयलें सम की नाही की म्हण एक वेळा बेजारार कसं की बरो नसताचे पळय ते वोपास कान वाजिताना सोल्युशन तुका कसं मेळची चान्स आसा की हांव ते मागीर त्या दिवस हांव थिंक केलेलं रॉंग की मागीर फिलिंग्स त्या दिवसा रॉंग की म्हूण सांगून ते मागीर एक तांकां वोपास तांगेले थॉट्स रिफ्रेम करच्याकय ऑपॉर्च्युनिटी आसता तशीची आतां तूं बरोवच्याक मस्त जेन्ना म्हणटाच हातान बरोवच्या बदलाक आमी टायप कोरयेत हें येता पुरो सांगताच बट तुका बरयल्यार तुगेलें तें हँड रायटींग पळोवन आमी त्या चेडवाल बिहेवियर की त्या चेडवाक इमोशनली डिस्टर्ब्ड आस की ना की म्हूण फायंड आउट करचें शकता म्हाका हें एक म्हगेले सरान सांगिल्लें एक तागेले एक्सपिरियन्स हांव कोणालें हें हँड रायटींग स्कील ट्रेनींग शिकिल्लें की शिवानंद सरान तागेलें एक चेड हँड रायटींग क्लासा येता आशिल्लें चिलये चेडूं 4वी क्लासाचें सडन एक दीस हँड रायटींग चेंज जालें की सो सर आनलें हां तेंकी चेड इमोशनली कसं की डिस्टर्ब जाला हें कसं पळया म्हूण हांव सुका पोवन निमगेल कसं जालें घर कडेन कसं न्ही चेंजीस जाले म्हणून ती म्हणाल की म्हाका तशी प्रकार घरांत कसं न्ही जाय न्ही आमगेले घर कडेन तुगेली इमोशन डिस्टर्ब जावता असेल कसं न्ही आमगेले घर कडेन जाय न्ही तशें स्कुलां कसं न्ही जाला की पळय म्हूण सांगून तशी हांव सून मागीर चेडाला बेसून चंद कोण उरलो न्हू तोंड सोडवायताना चेडान सांगलें की 8 क्लासाची एक शेल्ली तिका स्कुलांत ब्लॅकमेल कर न्हू तिगे टिफिनांत तुला पुरे काण खावचे तिका बाद दिवचे तिका मारचे पुरो करतास आनी ताजे वयर सांगची काय तूं वचून घरा बिनी सांगल्यार हांव तुका दिवशी मारूंक घालता त्या चेडू म्हळ्यार घरा सांगता की ना म्हणून गोतना अशें आनी ही म्हाका बाद दितस हांव सांगल्यार म्हाका दिवशी मेंटली डिस्टर्ब जावन तिगेलें हँड रायटींग चेंज जाला तशी हांव म्हणजे आमी कावन्सिलिंग फिल्डांत आमकां हँड रायटींग म्हळ्यालें आस पळय तेचे टायप केल्यार ईमेल केल्यार आमकां ते चेंजीस कळना तूं हातान बरयता असो देखून ते हँड रायटिंगान तुला चेंजीस पळोवन आमकां हे चेडूं खंयची आमकां एक कावन्सिलिंग करूंक हें खंयची डायरेक्शनार वचचें येता म्हूण म्हळ्यार कळना त्यामुळे आनीक एक म्हणटाच कसं म्हळ्यार पण हँड रायटींग राऊंड जावन चंद बरयता पळय गुंड गुंड म्हणटा पळय तांगेलें मन केन्ना शांत आसता म्हूण सांग तशी तुका हँड रायटींग खंडीत हें डिजिटल आमतू जाल्यार तुगेले हातान बरोवचे बरवणीक एक आस पळय खंडिताचे मस्त स्कोप आसा एक्सलंट ओके आतां तुमी हँड रायटींग विशय जाले ब्लॉगिंग जाले ऊर विशयांत तुमगेले एक्सपिरियन्स तुमी लायक कोण शेअर केलेले आसा आतां आमगेले वीक्षकांक ताका केन्नाय एक हेल्दी लायफ आसूं आनी थॉट्स लायक आसूं म्हणल्यार कशें तुमगेले एक्सपिरियन्सार एक 2 उतरां सांगीत वीक्षकांक कसं सांगची म्हळ्यार फर्स्ट थिंग म्हणजे हेल्थ इज वेल्थ हेल्थ ना म्हूण जाल्यार इफ हेल्थ इज लॉस्ट एवरीथिंग इज लॉस्ट करेक्ट सो आमी हेल्थाकची मस्त प्रिफरन्स दिवका पडटा तेवे स्पेशली हांव लेडीसांक तेवे आतां 20s 30s कोण आस की तांकां एक मेगेल पर्सनल एक्सपिरियन्सान हांव एक कसं म्हणजे एडवायस दिवचे जो एक हें सांगची म्हळ्यार टेक केअर ऑफ युअर हेल्थ फर्स्ट युजली हे एजार कसं म्हळ्यार आमी फिजिकली स्ट्रॉंग आसताची 20s आनी 30s ಚೆಡ್ತಾವತಿ ಚಿರುಡು ಅಲ್ ಬಗ್ಗೆ ಚಿರುಡು ಅಲ್ ಮಕ್ ಶೀಪೊಡ್ಚೆ ಬಮ್ನ ಅಲೆ आमकां केअर करना असले तांगेल जबाबदारी चिरुडू आल एज्युकेशना जबाबदारी थंय व्हरचे हांग हाडचे तेवे वर्किंग विमन म्हण जाल्यार तूं उलोवन प्रयोजन ना येता म्हणटा खावच्या काही पुरसत आसना कितली किचन हांव मागीर कलिगा पळयता खाली पोटार येताच ब्रेकफास्ट करना अशी टायम ना मागीर स्कुला येवन बसून खावन ब्रेकफास्ट करताचे हें मस्त कसं म्हळ्यार आजी जाता 20s आनी 30s आमगेले बॉडीन सेल्स आनी करेक्ट आसताची एनर्जी आसता पुरो जाता जाल्यार तूं ते 20s आनी 30s तुगेल कशी हेल्थाची केअर घेत की दॅट वील रिफ्लेक्ट आफ्टर युअर 40s तूं मागीर 40 वर्स दांटवल्यार म्हाका हेल्थ इश्यूज आयला म्हूण सांगून तूं मागीर केअर घेवच्या गेल्यार हें ऑलरेडी तुगे डॅमेज जाल्यार बॉडी रिपेर करचेच पळय मस्त कश्ट सो 20s आनी 30s आशिल्लें एक कसं सिन्सियर रिक्वेस्ट टेक केअर ऑफ युअर हेल्थ with yoga खंडीत योगा इज अ होलिस्टीक अप्रोच आनी कसं न्ही म्हळ्यार हांव ऑब्जर्व केलें म्हणटा लेडीसांक हांव चड सांगचें म्हाका 20s आनी 30s योगा शिकूं येतले क्लायंट मस्त उणे 40s नंतरची हेल्थ इश्यू स्टार्ट जाल्ले डॉक्टरान रेकमेंड केल्ले म्हळ्यार मात्र येता शिवाय सो यू डोंट हॅव टू वेट टील यू फॉल सिक योगा शिकूं का म्हण जाल्यार हुशार ना पडची ताय राखू का म्हणून ना तुम्ही आरोग्यस्थानाची स्टार्ट कोन मागीर ते कंटिन्यू केल्यारच पळय भारी लायक तशीची
चड जेन्ना बायल मनशान हांव ऑब्जर्व केलें म्हणटा तांगेले एक्सटर्नल एपियरन्साक दिवची इम्पॉर्टन्स पळय तांगेले इनर हेल्थाक ज्यो फिजिकल ज्यो मेंटल हेल्थाक ज्यो पळय खंडिताचे फोकस करना मस्त जेन्ना हांव पळयता आसा म्हळ्यार आमी जिमा वचच्या दिवची प्रिफरन्स ज्यो पार्लरा वचून मागीर एक स्किन हेकड तेकड जाल्ले केस चिके हेकड तेकड जाले म्हळ्यार आमी पार्लरा वचून बशी आमकां टायमय आसता दुड्डूय आसता केलो बायल मनशा फिटनेस क्रेज आसता फिटनेस फ्रीक मानता पळय जिमा वचून बशाकय टायम आसता तशीची कसं म्हणजे ट्रेंड फॉलो करचे ते कितले कॉस्टली असो ड्रेसेस ज्यो न्ही दुड्ड आसल्यार ओके घेवच्या नजी म्हळ्यार न्ही हांव आय एम नॉट अगेन्स्ट दॅट बट एम्ब्रॉयडरी ब्लाउज हेल्था केअर घेवच्या हा नॉट एट द कॉस्ट ऑफ तीच तांकां सांगल्यार कोण हांव पुरसत आस गो म्हण सांगून वर्ल्याक पुरसत आसता आमगेले हेल्था ಬಗ್ಗೆ केअर घेवच्याक पुरसत आसना चंद कोन हांव मस्त पटी मोस्टली सांगेत वर्डीक म्हणजे वताना खंयचे फंक्शना पळयतना चंद कोन लायक कपड न्हिसून एम्ब्रॉयडरी ब्लाउज घालून भरी भांगर घालून मागीर म्हाका सकयल बसया जायना वैरी जावका म्हाका मेट्ट चडू जायना पांया गंटी दुखी थंय दुखी फाटी दुखी म्हाका माथ्या दुखी म्हणून मस्त हेल्थ इश्यूज म्हळ्यार आमी एक्सटर्नल एपियरन्स दिल्ल्यार इम्पॉर्टन्स आमगेले फिजिकल कसं इनर आमी दितनाच म्हणून हें पुरो हांव आयकलेलें बाय काय 50-60 इयर्स पास क्रॉस जाल्यार बायल मनशान सांगची न्ही 30 सारी उलयता सच हेल्थ इश्यूज 30 सारी उलयता सच अదే कथे सांगितलं हांवें पॉझिटिव्हली हेल्थ केलं सो हांव म्हणजे कसं म्हळ्यार योगा इज अ होलिस्टीक अप्रोच टुवर्ड्स अवर हेल्थ कळना तशीची सान्नी चेडू आल पेरेंट्स आल्यागी हांव सांगची त्याची युजली आमी चेडू शिकच्या तूं तितले बुदन्नांची म्हणटाना मार्क्स येना म्हणटाना फर्स्ट काम कसं करचें म्हळ्यार चेडू हांव ट्युशना घालचें चेडू वाजिनाचे स्कुला मार्क्स मेळटना सिंगल डिजीट जस्ट पास जाता सांगी लायकना म्हणटाना सुरवे वरच्यांनी ट्युशना घालचें म्हळ्यार हांव म्हगेले एक्सपिरियन्सान तूं सांगता आसता ते अशें चेडवाक घरांतूय हँडल करूं जायना तांकां ट्युशनांतूय हँडल करूं जायना हांव म्हगेले पर्सनली म्हगेले दोळ्यान पळयला ट्युशन टिचरान चेडा मारल्यार नेक्स्ट डे इंजुरीज घेवन आयली स्कुलाक म्हाका योगा करूं जायना म्हणून कित्याक म्हण तोंड सोडलें ट्युशन टिचरान मारली म्हाका कित्याक बरें न्ही म्हूण सांगलें अम्मान मारले सारनी गुंटान घालून मारले सगळे सारनी गुंटाचे बरं येयला पायारी बरी ना म्हूण सांगून वजी ना म्हूण सांगून मारलेले असेल पुरे कित्याक म्हळ्यार आमी कावन्सिलर जावन म्हाका तोंड सोडवा सुलभ चेडाले काही कसं जाल्लें म्हण सांग तोंड सोडवा चेडू घरा कसं जाल्ला की ते सांगताच भविष्यात तशी चेडू तुगेले शिकना म्हूण म्हणटाना खंय ज्यो चेडा खंय ज्यो ADHD आसच्या पुरकी लर्निंग रीजन सोदून लर्निंग डिसेबिलिटी आसच्या पुरकी इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी आसच्या पुरो म्हणचे न्हय हांव त्या म्हळ्यार आमी चेडा पळयनाशी असेसमेंट करनाशी असं म्हूण खंडीत सांगू जायना आसच्या पुरकी म्हणून एक चेडाक तुमकां गोत आशिल्ली एक सायकोलॉजिस्ट जाले क्लिनिकल सायकोलॉजिस्ट जाले म्हणून एक असेसमेंट करेयल्यार ताका कसं नाही खर्चू ना कसं नाही ट्रीटमेंट म्हूण कसं नाही येना बरे क्वेश्चनर्स न्ही परत दिवन येता न्ही तुमकां सोदून काडटा चेडाक कसं आसं की ना आसल्यार ते कसं तुगेले मॉडरेट की सिवियर की खंयची लेवलार असं म्हणजे ताका कसं कोरयेत कसं थेरपी जेव कोरयेत की पेरेंट्साक एक थेरपी दिताची कशी हँडल कोरयेत ते चेडवांक मारनाशी त्या चेडवांक कशी हँडल कोरयेत म्हूण सांग ते तांकां रेमिडियल्स कशी दिवेत तसल चेडवांक म्हूण सांगून तांणी खंडिताचें आमकां एक सजेशन दिता हाका काही मस्त खर्चूय जायना एक 1000 देखून 1500 घेवच्या पुरकीत एक वेळ असेसमेंट केल्यार ते चेडा मारनू आनी अशें ट्युशन तांगेले तशी करता करता कसं जाता ग्रॅज्युअली तांगेले सेल्फ एस्टीम म्हूण जाता चेडवाले कळना ते सेल्फ एस्टीम म्हूण जाले कुठे तांगेले कॉन्फिडन्स लेवल डाऊन जाता अशें नान म्हाकाय टेन्शन चेडवांकय प्रेशर वटूची स्ट्रेस करून घेवची बदलाक एक रिक्वेस्ट कसं म्हळ्यार कसं एक बिहेवियर इश्यूज आसा तुमकां हँडल करूं कश्ट जाता असं म्हणून कसं करचें म्हूण कळना नातल्यार एक कावन्सिलरा जेव मेळ्ळू कसं जाल्ला चेडाक कसं मिस्टेक्स आसा की म्हळ्यार आमगे पेरेंटिंगांत मिस्टेक आसा की चेडाले जेनेटिकली ते इनहेरिटेड कसं प्रॉब्लम आसा की म्हूण सांगून एक टेस्ट करचें लायक म्हूण सांगून एक विषय मेसेज दिता तुमगेल फोन नंबर पక్కన जायला इता म्हळ्यार झड्डा विषय जो कसले निम्गो कदेला कंच तुमगेले मेगेले 8971956921 ओके तशीची हांव तेची हांव मागेले योगा एंड काउन्सिल बाय निवी म्हूण फेसबुक पेज आसा थंय जो फॉलो करून थंय थ्रू मेसेज केल्यार कसं तुमगेले
अवेअरनेस क्रिएट करची खातीर जेव्हा कसं न्ही तुमकां गायडन्स जावं जाल्यार आय विल बी रेडिली अवेलेबल मेसेज केल्यार जस्ट हाय म्हूण बरोवन मेसेज केल्यार मात रिप्लाय करची कष्ट बट तुमगेले जेन्युइन रिजन आसा म्हूण जाल्यार कसं न्ही मेसेज घाल्यार खंडितच हांव ते रिप्लाय करच्याक ट्राय करता. व्हेरी गुड, वेल थॉट. खुशी जाली निवेदिता तुम्ही आमगेले विश्व कोंकणींत येवन आमगेले विक्षकालोटू चंदाय तुमगेले जीवनाचे यात्रा कसं करका कशी जावका म्हूण सांगून आमगेलो तो शेअर केलेलो आसा वांटून घेतिल्लो आसा तशी तुम्ही बॉडी माइंड अँड नेचर देह मन आणि प्रकृती कशी आम्ही समतोलन करून वचू का हार्मोनायज करून वचू का म्हणून तुम्ही सांगितलं आसा. मस्त धन्यवाद तुम्ही हांगा येयल्याक. देव तुमकां बर कोन्न देवो आणि तशीच आनीक मुखार तुम्ही मस्त जनाक जिवना स्पर्श कस जावो म्हूण सांगून आम्ही देवाला मस्ताची देव सगळ्यां बर करो. विश्व कोंकणी केंद्राक हांव मस्त आभारी जावन आसा. तशीच पुराय जन आमगेले कम्युनिटीच्या विक्षकांक एक मेसेज दिवच्या इश्ट पावता कसं न्ही म्हळ्यार हांवूय हांगा विश्व कोंकणी केंद्रा भितर फर्स्ट टायम आयिल्ली बायच्यान पळयला शिवाय भितर येयनी आशिल्ली फर्स्ट टायम आयिल्ली जाल्यार हांगा येतर पळयताना म्हाका मस्त खुशी जालेलो आसा. हांगा कसं न्ही आस कसं न्ही नांव म्हूण सांगून कसं न्ही सांगच्या जायना म्हाका तूं दाखयला ही मायेन दाखयला म्हणके सुमार हांगेले कसं न्ही लायब्ररी जेवो मस्त लायब्ररी मस्त हांगा तांणी कसं न्ही चेडवाल खातीर मस्त कोर्सस तांगेले चेडवाल ओवरऑल डेव्हलपमेंटा खातीर सुमार वर्कशॉप्स आनी ते हांगा राबच्याक अवकाश दिवन करता आसाची. तशीच हांगेले हांगा कसं न्ही म्युझियम आसा तशी आमगेले कम्युनिटीच्यान एक अवकाश मेळ्ळेले वेळार एक वेळा येवन हांगा विश्व कोंकणी केंद्रा येवन हांगा कसकसन आसता कसकसन फेसिलिटी कम्युनिटीच्याक मेळटा आसा म्हूण सांगून एक वेळाक येवन एक राउंड काणू पळोवन वचाती म्हूण सांगून निमून घेता. तशीच म्हाका हांगा थंय आपण बहुमुख प्रतिभे आसा म्हूण सांगून रेकॉग्नायज करून म्हाका हांगा हाडून बसून आज म्हगेले एक कसं ओपिनियन जो म्हगेले थॉट्स जो तुमगेलो वटू तशीच आमगेले कम्युनिटी वटू शेअर करच्याक ऑपॉर्च्युनिटी दिलेल्याक मस्त धन्यवाद सांगच्याक इश्ट पावता. थँक्यू थँक्यू. तशीच विक्षकांक आता मी निवेदिता भट हांगेले जीवनाचे विंगड विंगड जर्नी प्रवास पळयलो आसा. या हंत सुकून आमी लायक वस्त आशिल्ले चंदायर काम घेवन आमी आमगेले जीवन चंदायर वत तशी करका म्हणून हांव सांगता. आनी हांगा आयचे प्रेरणा काणये म्हणकेची आमी आनीक मस्त व्हिडिओज हाडटाची. सकट जन आमगेले चॅनलाक लायक करा शेअर करा आणि सबस्क्राईब करा म्हणून सांगताची मुक्ताय करताची. आमगेले विक्षकांक धन्यवाद. देव सगळ्यांक बर करो.